कॅबिनेटात दोन तीन गोष्टी असं, एक म्हणजे टुरिझम पॉलिसी आज शेक होल्डर्सां खातीर ती आशिल्ली, ती जो एज एप्रुवल जाल्ले आसात. आमच्यो ट्रायबल डिपार्टमेंटाचे थोडेशे प्रोजेक्ट आशिल्ले ताका एक्सपोर्ट एक्सपोस्ट ऑफ एक्टो ताका एप्रुवल दिल्ले आसा. जवळ जवळ प्रोजेक्ट 2014-15, 2015-16, 16-17 अशे तीन वर्सांचे काही प्रोजेक्ट घेतिल्ले आशिल्ले, पूण फायनान्सान थोडोसो एक क्वेरी काढिल्ली आसल्या कारणान 50% इन्स्टॉलमेंट तांकां कॉन्ट्रॅक्टरांक पावनाशिल्लो किंवा एजन्सीक पावनाशिल्लो, तें एप्रुवल जाल्लें आसा. आनी तिसरी गोष्ट म्हणल्यार आमचे, चवथी गोष्ट म्हणल्यार आमचे हेजे संदर्भान एक डिस्कशन जाल्लें आशिल्लें की IIT जी लँड जी आसा त्या संदर्भान डिस्कशन जाल्लें आशिल्लें. खुबशे कडेन जागा आमी पळयत आशिल्ले, पूण ती आज ऑलमोस्ट गुळेली ह्या भागान जागा ऑलमोस्ट फायन प्रिन्सिपली एप्रूव्ड जाल्ले आसा. व्हडले निर्णय जरी ना जाल्यार एक पयलो निर्णय जो आशिल्लो हो सगळ्यांत व्हडलो, म्हणजे IIT हाजी जागा जी आसा ही आमी शिफ्ट केली आनी मेळवली, म्हणजे गुळेली पंचायत सत्तरी तालुका हांगासर ऑलरेडी 10 लाख स्क्वेअर मिटर जागा गोवर्मेंटाची रेवन्यू लँड जी आसा ही आमी IIT दिवपाचे डिसिजन घेतला. तांकां त्या प्रमाणे आमी फाल्यां कळयतले. रेल्वे ओवरब्रिज आनी अंडरब्रिज हाज्या खातीर एक MOU सायन करप इन प्रिंसिपल तांच्या बरोबर हें एक डिसिजन आशिल्लें. नेक्स्ट इज इन रिगार्डिंग ट्रायबलचे काही प्रोजेक्ट्स ताका एप्रुवल दिवपाचें डिसिजन आशिल्लें. सगळ्यांत आनी एक मोठो निर्णय म्हणजे टुरिजम पॉलिसी, जे आमकां टुरिजम शॅक्स जे आमी दिता गोवर्मेंट प्रॉपर्टींतल्यान, ती तांची पॉलिसी ठरोवपाची आशिल्ली जे 10 वर्सां पेक्षा चड बिजनेसान आसा, 5 वर्सां पेक्षा चड आसा आनी 5 वर्सां पेक्षा सकयल आसा. 10 वर्सां पेक्षा चड आसा ताका इट इज एन 50%, ताज्या उपरांत मागीर 40% आनी 10% अशें दिवपाचें जें आसा हे निर्णय घेतल्या. हे 4-5 निर्णय जे आसा ते आयच्या कॅबिनेटान जाल्ले आसा. व्हिडिओ जर्नलिस्ट अभिजीत जाधव फ्रॉम पॅनजम फॉर HCN.